क्रिस्ततेई बोमगाच्या भावांनो आणि भयणींनो, आज वरचो दीस मेयाची 1 तारीख. आज आमी कामगारांचे फेस्त आचरिता आणि त्या संगी आमचो पाचोण सांजुजे सुतारी म्हूण नांव वाडुल्लो ताचें फेस्ती आमी आचरिता. तर ह्या वर्त्या दिसा सांजुच्या जिवनाच्या कामा विशीं आणि सगळ्या कामगारा विशीं आमी कामाच्या महत्वा विशीं इल्लो वेळ नियाळ करून पळोवया. पयलें आमी आयचें वाचाप सा मातेवाच्या वांजेलांतलें 13व्या अध्यायांतलें काडिल्लें आयकुया. ह्यो ओपारी सांगून जातस जेजू थंयचो भायर सरून गेलो. आपल्या माय शहराक फाटीं आयलो. थंय ताका तांच्या सिनेगोगांत ताणें दिल्ली शिकोवन आयकून विस्मीत जाल्लो लोक म्हणलो, खंय पावूं नाका ही जानवाय आनी असर्यां करची पदवी? हो सुताराचो पूत न्हय? मुडी म्हणटात ही हाची आवय न्हय? आनी जाकोब, जुजे आनी सिमांव आनी जूद हाचे भाव न्हय? हांच्यो भयणी सक्कड आमचे मदें आसात न्हय? तर हाका हें सक्कड खंयचें आयलें? अशें ताका तांणी नाकारलो. देखून जेजून तांकां सांगलें, प्रवाद्या खंय जाल्यार सन्मान सुखाना. आपल्या माय गांवांत आनी खाशा कुटुंबांत मात्र ताका तो मेळना. आनी तांकां बोवाट नासलो देखून तांचे मदें ताणें चड असर्यां केलीं नात. देवाचें उतर हें. मोगाचेनो, आज आमी सगळ्या कामगारांचो दीस आचरितना आनी त्या बराबर सांजुचें फेस्त आचरितना कामाच्या गण आनी महत्वा विशयंत आमी इल्लो वेळ नियाळ करून पळोवया. एक फावटी सबार जण देवाळ बांदतले. तेन्ना एकलो पत्रकर्त थंय आयलो आनी एकल्याक विचारूंक लागलो, तो फातर कातरतलो.
विचारी लागलो, सायबा तूं कितें करताय? ताका राग आयलो. तो म्हणालो, तुका दिसना न्ही करता म्हजें कर्म. सकाळीं जावन सांज मुशेर काम केल्यार म्हाका म्हज्या कुटुंबाक जाय तितले पयशे मेळनात. म्हजें कर्म हें म्हणून रागान म्हणालो. पत्रकर्त आनीक लागीं गेलो. तूं कितें करताय सायबा? तो तुगे मोवाळायन म्हणालो, अळे म्हजी बायल आनी दोगां भुरगीं आसात. हांव हें काम करन म्हजो दीस पडतो घास जोडटां. पत्रकर्त तिसऱ्या लागीं गेलो आनी तो म्हणालो, तूं कितें करताय सायबा? तो संतोशान म्हणालो, हांव देवाचें देवाळ बांदतां. हांव देवाचें देवाळ बांदतां. मग न्हू पळया, एक जण तेच काम करतले पूण तांचो मनोभाव दुसरो. त्या निमाण्याक तृप्ती आशिल्ली ताच्या कामांत, संतोश आशिल्लो, ताका वडवीक आशिल्ली, हांव देवाचें देवाळ बांदतां म्हणून. पळय, आमच्या कामांत आमकां तृप्ती समाधान मेळ्ळ्यार मात्र तें काम सार्थक जाता आनी त्या कामांत गण आनी मान आमकां मेळटा. सांजेच्या जिवनाचेर एक आमी दिश्ट घालया. व्हडलो ग्रेस्त मनीस न्हय तो, सुतारी जावन आशिल्लो. ताणें तें काम केल्लें, जेजूनी तें काम केल्लें आनी मुरी काम करतली, कामगाराचें कुटाम ताचें. पूण देवान जुजेक विंसून ताका एक प्रत्येक मिसांव दिल्लें. जेजूची आनी मुरयेची साकरी करूंक आनी तांकां बऱ्या तरान ताणें पळोवंक, कुटाम बऱ्या तरान सांबाळूंक देवान ताका एक मिसांव दिल्लें. आनी हें मिसांव बऱ्या तरान तो करता. मुरी गर्भेस्त आसतना तिका तो नजरेताक तो बेतलेहमाक व्हरता आनी थंय जागो नासल्यार कश्ट आनी मुरयेक तो सांगात दिता. जेजू जल्मल्या उपरांत हेरोद राय जेजूक जिवेशी मारूंक सोदता आसतना जेजूक आनी मुरयेक तो खाण घेवन इजिप्ताक पलायन करता. आनी त्या उपरांत परत्यान नाजरेताक येवन बऱ्या तरान आपल्या कामांनी हातांनी काम करन तो तें बागेवन कुटाम तो रचता. असलें बरें काम मिसांव जें कितें देवान दिल्लें ताणें सांजुजेन बऱ्या तरान तेणें केलें. मोगाचें न्हू, आमचो वावर जावन आसा देवान दिल्लें आमकां मिसांव. पयल्या सुवातेर कामाचें म्हत्व म्हळ्यार कितें? कामाचें म्हत्व म्हळ्यार पयल्या सुवातेर आमी सर्वांनी काम करूंक जाय. कामा विने आमी एक सेकंड जाल्यार जियोंक साध्य ना. आमचीच कूड आमी पळोवया. देवान आमकां मस्त विश्वे दिल्यात. जर तर आमी एक विश्व काम करिनासतना तटस्थ दवरल्यार, वो हात तुमी पळया, एक घंटो तो हालयनासतना तुमी दवरल्यार तो रूप जाल्ले बरी जाता. कित्याक म्हळ्यार त्या कुडीच्या विश्व्याक काम गरज. तशेंच आमी जर तर 3 या 4 दीस काम करिनासतना आमी न्हिदल्यार, तिशीन आनी शिनोळा नासतना न्हिदल्यार, तटस्थ न्हिदल्यार आमची सगळी कूडच रूप जाल्ले बरी. न्हीद येत आसतनाय आमचे विश्वे काम करतात. आमकां गुंतून जावं पुरो, आमचें काळीज, आमचें पोटी सगळें काम करतात. आनी व्यायाम आमकां गरज. जर तर भलायकी आमी सांबाळी जाय जाल्यार डॉक्टर थंय सांगतात आमी सदांय काम करी जाय, या एक घंटो आमी सदांय चला जाय म्हणून आमकां सांगतात. देखून काम हर एकल्याची गरजेचें. उतरपायेच्या मनशांक कितलो मुशेर ते काम करतात, सुडसुडीत आसतात, तेजो मुशेर तांची भलायकी बरी उरता. तर हर एका मनशाक काम गरजेचें. त्या देखून सांत पावल सांगता, जो कोण काम करिना ताणें जेवंक नजो. कश्टांनी काम करन आपली जोड जोडल्यार मात्र आमचें पोट भरता. देखून भ्रश्टाचारान हेरां लोकांक दोगो दिवन, हेरांक नागोवन
आमी आमची पोटां भरची न्ही. बिझनेस निती प्रकार आमी करी जाय, आमचें काम निती प्रकार आमी करी जाय, समजूं जाय बरी. तेन्ना आमी निती प्रकार आमचें काम आमी करता, तेन्ना देवाचे आशिर्वाद आमच्या कामाचेर खंडीत जावन मेळटा. दुसऱ्यांची तरांची कामां आसात. देर आर डिफरंट टायप्स ऑफ वर्क. फर्स्ट ऑफ ऑल फिजिकल, इंटलेक्चुअल, सोशल, कल्चरल अँड स्पिरिच्युअल. फिजिकल आमच्या कुडीचें वावर, हाताचो वावर, आमचे हात पाय आमी जोडून रांदोय करता, आमी घर बांदता, काट्टोणां बांदता आनी बेसायाचें काम करता. हे जावन आसा फिजिकल वर्क, आमचे कुडी हाता पांयांनी आमी करचें वावर. हेर थोडे करतात इंटलेक्चुअल वर्क, आमचो मानसीक वावर. बरें करून शिकोवन इस्कोलांनी, कॉलेजींनी या युनिवर्सिटींनी तांणी लेक्चरर जावचें, या हेरांक सेमिनार तांणी दिवची. ते इंटलेक्चुअल वर्क. तिसरें जावन आसा सामाजीक, सोशल वर्क, सामाजीक सेवा हेरांक दिवची. चवथें जावन आसा कल्चरल, सांस्कृतीक वर्क, काम. सांस्कृतीक कार्यक्रमां, फिल्मां, ड्रामा, डान्सां हातूंत आमचो वावर आमी दिवचो. आनी निमाणें स्पिरिच्युअल या आत्मीक काम, धार्मीक चटवटिको, मागणे, मीस, रेतीर, शर्माव हातूंत पुरा आमी काम करचें. मग अशें न्हू, खंयचेंय काम आसूं दी, एक विशय आमी मतींत दवरूंक जाय की सर्व काम समान. ऑल वर्क्स आर इक्वल. आमच्या कुडीक तुमी पळोवया, द फंक्शन्स ऑफ द ऑर्गन्स आर डिफरंट, बट द डिग्निटी ऑफ द ऑर्गन्स इज इक्वल. आमच्या कुडींत तुमी पळया, काळीज एका तराचें काम करता, हात एका तराचें काम करता, तोंड एका तराचें काम करता, दोळे आनी एका तराचें काम करतात. देखून फंक्शन्स आर डिफरंट, दुसरें काम. पूण खंयच्या विश्वांनी हांव तुज्याकी व्हरतो म्हणून सांगूंक जायना. काळजान दोळ्यांक सांगूंक जायना हांव तुज्याकी व्हरतो. कित्याक म्हळ्यार एक सुरी काडून तुवें आंगा इतलीशी तोपल्यार आमच्या सगळ्या कुडीक दूख जाता. देखून सकळ विश्वे बऱ्या तरान काम केल्यार मात्र थंय बरी भलायकी उरता. देखून कामां विंगड जाल्यार ताचें म्हत्व, ताचें गण एकच जावन आसा. देखून आमी सांगचें कसलेंय काम जावं, थोडे सागोडेचें काम करता जावं पुरो, आनी एक घरा मम्मी रांदता जावं पुरो, तिसरो आनी एकलो लेक्चरर जावंक पुरो, चवथो सेमिनार दिता जावं पुरो, पांचवो रेटिओ दिता जावं पुरो. पूण सकळी आमकां जाय, सकळ मनशांनी काम केल्यार मात्र तें घर आनी ती समाज अभिवृद्धी जावंक साध्य आसा. म्हूण धरून वर्क इज नॉट फॉर द सेक ऑफ वर्क, बट कंटेंटमेंट इन वर्क इज इम्पॉर्टंट. आमी करच्या कामांत आमकां तृप्ती आसूंक जाय. केन्ना काम आमी एक वच जें म्हणले बरी आमी काम घेता, तेन्ना आमकां समाधान ना, त्या कामांत आमकां तृप्ती ना. देखून आमी त्या मनशान, काम करच्या मनशान सांगलें की हांव देवाचें देवाळ बांदतां. तशेंच आमी सांगात जाय, आमी करच्या कामांत आमकां तृप्ती, समाधान, संतोष आमकां मेळ्ळ्यार मात्र त्या कामांत आमकां आमचें गण आनी मान आमकां मेळटा. मोगाचें न्हू, निमाणें पवित्र सभा कामा विशयी कितें सांगता? जुआंव पावल दुसरो सांगता, Today, the modern man advocates not the culture of life, but the culture of death. Don't sacrifice man on the altar of prosperity. आयच्या संसाराची संस्कृती मरणाची, जिव्याची न्ही. देखून तो सांगता मनशाक आमी ग्रेसकायाच्या आल्तारेर साक्रिफीस भेटोवचें न्ही. असो अर्थ कितें गे म्हळ्यार, सबार जाण आज फॅक्टरींनी, ऑफिसांनी पुरा काम करतात. कित्याक ताका कामाक लायतात? तांकां मस्त प्रॉफीट येवं दी म्हणून. केन्ना एका व्यक्तीन त्या फॅक्टरीक या त्या ऑफिसाक प्रॉफीट हाडूंक ना, त्या बिझनेसाक प्रॉफीट हाडूं ना, बऱ्या तरान बरें काम करूंक ना,
सक्षम ताका डिसमीस करचे आमी पळयता. मनशाक मान ना, ताच्या कामाक मात्र मान. देखून आमचो पाप साहेब सांगता की मनशाक आमी मान दी जाय, वय ताच्या कामाकय आमी मान दी जाय, पूण त्या कामा सांगता आमी मनशाकय आमी मान दिवंक फावो. आनी निमाणें पापा लियो 13 रेरूम नोवारूम हातूंत आमकां सांगता की आमी हर एकल्याकी तांकां फावो ती मजुरी दिवंक जाय. आनी म्हूण धरून आमचो पापा फ्रांसीस तो अशें म्हणालो एरपोटी, जर तर कोणी कामगारांक फावो ती मजुरी दिनासतना ते आनी तिचे पयशे इगर्जेक या पवित्र सभेक दिता तर ते पयशे अबॉमिनेशन जावन आसात. कित्याक म्हळ्यार ते अनितीचे पयशे जावन आसात. देखून तो म्हणालो, पाप फ्रांसीस म्हणालो की तुमी दुसऱ्यांक नागावन पयशे इगर्जेक दिनाकात, पयलें तुमी फावो ती मजुरी दिया, तुमच्या कामगारांक बऱ्या तरान पळया आनी त्या उपरांत उरिल्ल्यांत सॅक्रिफीस करून तुमी बऱ्या कामाक तुमी दिया, पवित्र सभेक तुमी दिया. हातूंत तुमकां संतोश मेळटा आनी देवाचे आशिर्वाद आनी देवाची बेसांवां तुमचेर खंडी जावन लागतलीं. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, देवान काम केलें. उत्पत्ती ग्रंथांत 6 दीस देवान काम केलें. जेजूनी काम केलें, सुताराचें काम केलें, मुरयेनी काम केलें, जुजेनी काम केलें, पावलुनी काम केलें आनी सगळ्या सांता भक्तांनी सगळ्यांनी काम केलें. आमी काम करूंक जाय. काम जावन आसा आमच्या जिवनाचो एक अंश आनी तें काम आमी संतोशान करी जाय, तृप्तेन आमी करी जाय. केन्ना देवान दिल्लें आमकां मिसांव, देवान दिल्लें आमचें काम आनी मिसांव आमी तृप्तेन फावो त्या तरान माया मोगान हेरांच्या बरेपणा खातीर, आमच्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर, आमच्या भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर आमी करता, तेन्ना तांतून आमकां तृप्ती मेळटा, समाधान मेळटा आनी त्याच बराबर देवाचें बेसांव आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर लाभता. तर सांजुजे कामेल्याचें फेस्त आमी आचारितना तोच सांजुजे असलीं दराळ आशिर्वादां आनी बेसांवां, कामाच्या गणाची आनी म्हत्वाची बेसांवां आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर दराळ मोपान वचून दी. आमेन. मोगजनो, तुमकां बरो दीस मागता. तुमचे सवाल आमचे जाप ह्या कार्याक स्वागत. ह्या जगांक आनी धार्मिकांक प्रत्येक लोभ कित्याक हें सवाल. आमी वस्तू न्हेसता खरें एक हे न्हेसचे वस्तूर न्हय मात्र आमच्या कुडीची विणगे पोवन लिपोवंक, आमची सोबाय सोडोवंक, कूड राखोवंक, अगर आमी न्हेसचे वस्तूर आमचें स्थानमान कितें, आमचें व्यक्तित्व कितें, आमची जबाबदारी कितें म्हणी दाखयता. अशें लांब दोगलो वकील न्हेसतात, लॉयर्स न्हेसतात, युनिवर्सिटींत कॉन्वोकेशन जाता आसतना थंय न्हेसतात आनी पोलीस मिलिटरीचे युनिफॉर्म न्हेसतात. आतां हर एक ड्रेस पळयत आसतना कळटा, पोलिसाचे ड्रेस पळयतना कळटा हो पोलीस, वकिलाचे ड्रेस पळयत आसतना कळटा हो वकील. तशेंच एका याजकाचो लोक पळयत आसतना कळटा हो याजक. तशेंच याजकाकी एक निर्दिश्ट रितीचें वस्तूर गरजेचें. तांकां जायतो फायदो आसा. कितें म्हळ्यार एक स्पेशल ड्रेस, एक विशेष न्हेसण एका व्यक्तीक आसची विशेष जबाबदारी सुचयता. याजक जावं तो देशीचो, याजक जावं तो खंयच्याय धार्मीक मेळाचो, ताका ताच्या न्हेसणा वरवीं एक आयडेंटिटी मेळटा आनी लोक मानता. लोक न्हेसचे मुखांतर क्रिस्ताक आमी गुप्ती परगट करी येता.
कशें म्हळ्यार चिंत्या एक याजक एक सिस्टर मार्गार लोभ न्हेसोन चलोवन वयता. ताणें कांय दुसरें उलयचें म्हणना, पूण ताच्या त्या न्हेसना मुखांतर तो कितेंगी थंय आसल्या लोकांक शिकयता. तेंच रेल्वे स्टेशनांत, बस स्टँडांत, मार्केटींत लोकां मदें आसतना एक याजक पॅन्ट शर्टार आसच्याची लोभार आसलो जाल्यार तो क्रिस्ताची मौल्यां आपापींच लोकांक शिकयता. बुद्धिस्ट मंक तांचे याजक भिकुनी ते अशेंच करतात. तांकां पळयत आसतना आमकां कितेंगी तांच्या धर्मा विशयींच मोतीक येता. पण एक देश घेतलो जाल्यार त्या देशाचें एक फ्लॅग आसा, एक बावटो आसा. तशेंच एक याजकाचें धार्मिकाचें नेसण प्रत्येक जावन लोभ जेजू क्रिस्त आनी क्रिस्तांव धर्माचो बावटो आसलेले पळय, ताका मान आसा, गौरव आसा. आतां असले एक स्पेशल ड्रेस न्हेसचे मुखांतर याजक उरिल्ल्या लोकां जावन विंगड जाता म्हणजे एक दुरसोनी आसा. उडास आमी दवरया, हांगा आमी मान दिवचो न्हय त्या याजकान न्हेसलेल्या वस्त्राक. बगार तो याजक कोणाक प्रतिनिधित्व करता ताका. जायते फावटी याजकी बेस सांडून गेल्ल्या ब्रदर्सांनी सांगलेलीं उतरां आसात. लोभ आसतना चक्कड मान दितात, लोभ काडून उडयले उपरांत कोणी मान दिना. कळटा आमकां लोक कोणाक मान दिता गे. लोभ एकल्याक याजक धार्मीक करिना. लोभ गेल्ल्यान एकलो याजक जायना, एकलो धार्मीक जायना. पूण लोभ न्हेसचे मुखांतर आपणाची आयडेंटिटी कितें, आपणाची जबाबदारी कितें म्हण ताका कळटा. सांगातच लोकांक त्या व्यक्तीची आयडेंटिटी कितें म्हण कळटा. आनी लोभ न्हेसचे मुखांतर आपणाची आयडेंटिटी राखून व्हरच्याक तो वावरूंक आपोवणें दिता. आनी आपणाच्या आयडेंटिटीक कळंक हाडचें खंयचेंय आसा जाल्यार तें पयस करूंक ताका जबाबदारी आसा. तशें म्हणटना ताणें त्या बेसाक सरी जाल्ली जिणी जिवंक आसा. सांगतच ताका देखतेल्यांनी लोकांनी सयती तशें ताणें जिवोवच्याक आदार दिवंक आसा. आतां दोगलो न्हेसचें पाश्चात्य संस्कृती आमच्या भारतीय संस्कृतीन असलें गरज आसा गे. थोडे संस्कृतीक लागू जावन तांचे वस्तूर बदलिल्ले आसात. त्या दाळचे मिशनरी हांगाच्या हिंदू संस्कृतीक सरी जावन कावी न्हेसिल्ले आसात. तशें न्हेसून नजोगी, संस्कृतीकरण करून नजोगी, भारतीयकरण करून नजोगी म्हणजे एक सवाली आसा. तशें करूंक इगर्ज माता कांय अडखळ हाडना. पूण इगर्ज मातेचें कानून म्हणटा की याजकांनी आनी क्लेरिकांनी लायकांची विंगड आसचें नेसण न्हेसोवंक जाय आनी ह्या मुखांतर तांची आयडेंटिटी सांगूंक जाय. एपिस्कोपल कॉन्फरन्स वा प्रादेशीक बिस्पा मंडळी प्रादेशीक संस्कृती आनी आचरणाक सरी जावन एक जोगतें न्हेसोवंक अवकाश करून दिता. मदर तेरेसा पळया, तिचें वस्त्र कशें आसलें, कापड भारतीय संस्कृतीचें, आनी तिका आजून लोक मानता. आनी त्या न्हेसना मुखांतर हर एकल्याक कळटा की ती न्हेसण न्हेसली एक धार्मीक म्हणून. तर मुखार भोवन न्ही भयणीनो, तुमच्या सवालाक जाप मेळ्ळी. एका वस्त्रा मुखांतर न्हेसना मुखांतर व्यक्ती जायना. बघा त्या बसवण्याक त्या पोण्याक तरी जाल्ली जिणी गेले जाल्यार मात्र तो तशें जाता. देव बरें करूं आनी बरें मेळ्ळें.
Thank you.